सगळ्याचो योगार एक परत एक न्यू व्हिडिओचेर आयज आमी येयल्ले आसा कुर्डी तुम्ही पळोवपाक शकता फाटल्यान म्हाज्या आनी आमी एक प्लेसीचेर आहा कुर्डी आमी येयल्या स्पेशल हे पळय तुम्ही पळोवपाक शकता खुबे ओके एक म्हणटा खुबे ते आनी कशें काडपाचें तें तुमकां सगळें दाखयता पळया प्लेस सांगचो सद्या तरी आमी खंय येयला ते अशें येयल्या आमी हे सायडीच्यान आनी तुमी पळोवया सद्या अशें आसा आनी हांगा उदक जें आसा पळय न्हू ते अशें आसा साठलेले एक कडेन आनी नुस्तें बी आसा म्हणटा ते आनी अशें करून उदकां वचपाचें आनी ते पांयान अशें करून पांय जमनीर लावन चिड्डून पळोवपाचें जाल्यार खूब मेळटा तुमकां आमकां हांगा ते एक 7-8 सुमार मेळ्ळें आसा चड आनी रोखडे रोखडे मेळटा तुमकां तशी वयर बी वचपाक मेळटा सो ह्याच कुडक्या मेळटा म्हणटा ते आमी फर्स्ट टायम येयला हांगा हांव जाल्यार फर्स्ट टायम येयला ओके आनी तुमी पळया सद्या तरी हांगा कसं तें पळयता हांगा कितलें खूब मेळ्ळा तें पळया आमकां सद्या तुमी पळया हांगसर कितलें मोठें मेळटा तें अनिशा कडेन आसा अशें दाखय रे जबरदस्त ही सायज ना रे हेज्याक मोठी मेळटा हय हेज्याक मोठी मेळटा तुमी पळया अंदाजान कशें कळपाना बट मोठी सायजीचे बी काडीता सागर ते नांव सारको एन्जॉय करता ओके काड नाका रे होय मनमोर रोकड रोकडे सामके सागर सारके उमेदीन वय पळय चम चम ए वडयले बाबू उदोरा वडय हय बुडोवन घे काड रे तो बुडलो तो वयर येवना कसो मोगरान बी धर ताका मोगर बी घेवन येवची अबे येलो कितले हाड रे ओके नाका रे ओके अशें करून हांगा एन्जॉय करपा सारकें न्हांवपाचें बी बीट द हीट म्हणटा तशें करून आनी लास्ट व्हिडिओचेर तुमचो सपोर्ट पळोवन म्हाका खरें खूब बरें दिसलें कित्याक लास्ट व्हिडिओ मातसो बरो चल्लो फस्टच एक 24 आवर्सां भितर ओके आनी व्हिडिओचे प्लीज मातशें कमेंट बीन करात सो खंय चुकता कितें चुकता तें म्हाका सांगात आनी एडिटींग मागीर तुमकां खबर आसता रॉ आसता चडशें ओके सो हांव ते चड घेवन बसता तरी टायमूय बी मेळना सो तरी आसतना तुमी कमेंट करून सांगा म्हाका व्हिडिओ कसो दिसलो तो ओके मातशें बरें दिसता व्हिडिओ लायक करता तुमी शेअर करता आनी चॅनलाचेर सबस्क्रायब बीन करता तें करून ओके सो पळयात कितलें मेळटा तें आमकां तें आपयता म्हाका थंय ओके हांव सगळें उदकां वयतालें कशें काडपाचें कशें करून काडटा सांग मरे सांग कशें करून काडटा सॉसपेपाचें सॉसपेपा पडटा मेळटा सॉसपेऱ्यान मेळटा आतां काडपा एक सागर सोदता पळय सागर कितलो हाडटा एक बराबर तो इतलो बुडलो बी ना तुमी बुडलो म्हणटा तो बसलो थंय तर आतां तुमकां हांव एक बारीकसो वॉटरफॉल दाखयता बट उदक सामकें खदूळ जालां म्हाका खबर ना कसो जालें तें ओके सो उदक वयर कितें तरी चालू आसता म्हाका म्हणून हांगा खदूळ जालां आनी हांगा सगळ्याक खुबी पडला आसा म्हळ्यार कितें जाता ते पक्षी आसता पळय न्हू ते खुबी काडटा आनी ती खाता मागीर ओके तुमकां हांव दाखयता हांगसर फाटल्याच्यान तुमी पळोवपाक शकता हांगसर उदक मातशें खदूळ आसा खबर ना कसो तें वयर कितें तरी चालू आसता काम कितें तेका लागून खदूळ जालां बट उदक हांगा पळोवपाक बरें दिसता थंड सारकें वारो बरो मारता बट वत मातशें चड म्हणल्यार चड आसा हांगा देंवया ओके तुमी दाखय सारको एक बारीकसो वॉटरफॉल बट मातसो चिकोल जाला तेका आनी हांगसून पळया तुमी उदक येता सो अंडरग्रावंड दिसता म्हाका हे सायडीच्यान आनी अशें फ्रेश वॉटर येता वयर म्हळ्यार उदक बरें आसा पण सकयल पावता तेन्ना चड फुडें जाता आनी तुमी हांगा पळोवपाक शकता हांगसर कोणी तरी कितें तरी केल्लें म्हळ्यार मे बी हें कितें उदक आडोवपा लागून हांगा काटाळ बी घातलें आसा मे बी नुस्त्या लागून बीन चडशें तेन्ना घातलें काय खबर ना काय लागला काय कितें पूण बांदलें आसा तेका आनी हांगसर असो हें केलें आसा सो तेजो पर्पज म्हाका बरो खबर ना एक्झॅक्ट आनी थंय बीन एक वॉटरफॉल आसा बारीकसो तो पळया कितें जालो तो हो पळय हो चड बरो आसा चड बरो आसा उदक हांगा म्हणल्यार हें आसा पळय न्हू तेंच खदोळयता आनी हें फ्रेश वॉटर हें सारकें क्लीन उदक ओके हें क्लीन उदक आसा आनी हांगसर पळया तुमी कितली गोली बी आसा त्यो उदक पड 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 सारकें कट जावन सारकें येता आनी अशें वचपा तें आमी थंय आसा सगळें आमगे सगळें ते सायडीच्यान आसा सो हे सायडीच्यान क्रॉस करप मेळटा काय पळयता हांव आनी हें पळया तुमी सायडीच्यान कितें आसा तें असो चलत येतालो गोंय न्हू आनी तुमी हांगा पळया हे खुबे पळया हे खुबे ते आतां पक्षान खावन उडयल्या तेगे सायज पळया मागीर हातयेचे केदें आसता तो ओके सो येदो मोटेलो ओपन जावन 1 2 3 4 आसा आनी हो म्हणजे मोठो आसा असलो आमकां एक मेळ्ळा पळय जाका बारीक तो हांगा पळया थंय बसता हिंगे सायज पळय कसली आसता हिंगे सायज पळया कसली ती हे चड मोठो पूण आतां हे आवाज बरो येता कलर पळय तेका शायन पळया भितर तेका माती लागली आसा ओके माती लागल्या बट शायन नॅचरल ओके सो असो वयता हांगा कोणा पांय बी लागले आसा मनशाले ते बट हे मनशानू हो कोण मनशाले हे कोण तर आनी कोण आसतले
इतले दाट लागल्या ते हांगा सगळ्या पळय वायट दिसता पळय तुमकां ते सगळे खुबे कितले खावन उडयले ते पळय हांगा म्हणल्यार कितले आसतले ते हांगा भरपूर आसा आनी वयर सायडीच्यान ग्रीन सारकें ओके एक नंबर प्लेस सारको पूण वत मातशें लागता तुमी मातशी तुमगे टेंट बिंट घेवन येत जाल्यार हांगा कोता येता नाजाल्यार बेश्टे येवपा कोता येवपाना न्हांवपा जाल्यार कोता येता एक टायम बट तें उदक बीन खदूळ आसा वयर वचून परत न्हांवपा पडटलें असो वयता तें तुमी थंय पळय शकता थंय आसा सो असो थंय वयतलो तरी आसतना हांव रोड हाडपाक करतालो बट म्हाका मे लास्ट टायमार यादच ना बरें जालें पूण हाडना सो बिकॉज हांव उदक हितूनाच म्हाका खबर ना हांगा फर्स्ट टायम येयला सो म्हाकाय बी खबर ना रे भाऊ ओके सो बरें जालें रोड हाडूं ना तो आनी फातर पळय पावरफूल सिटींग अरेंजमेंट बरें आसा इवनिंग टायमाचें हांगा सारकें बेस्ट अशें म्हणपाक शकता कित्याक हांगा गरमी तितली जावपाना वारो बीन मारता आनी इवनिंग हांगा सनसेट जावपा येता पळय त्या टायमार बसपा एक नंबर जातलें एक फावटी 500 रुपया पडली सो एक फावट सगळें पळोवन घेता मागीर केन्ना टायम मेळटा जाल्यार कितें प्लॅन जालो जाल्यार हे सायडीच्यान येतलो सद्या फायनली अबे इतली खुबी आत्तां काडलेले रोहनान पळया तुमी सगळे आनी पिशवी आसता बी दाखयता तुमकां सगळें ओतून जालें तें पळया आवयस पळया तुमी कितले आहा ते कितले आसता पळया नंबर लाया पडग्या फाल्यां तो पडना मरे पळया तुमी पळोवपाक शकता हांगसर कितली खूब जालें आमगेले ओके आतां आमी सद्या कावंट करपाक तुका पळयता आनी तशें करून पिशव्यां पडटले तर आमकां टोटल 185 खुबी मेळ्ळे आसा सो आनी खूब जालें ते अर्द वरा भितर काडले आमी सगळे आनी मजा येयली हांगसर उदकान ते दोग जाण बुडले वयले सगळे बुडलेच नासले जस्ट एन्जॉयमेंट करपाक येयले पळोवपाक फर्स्ट टायम म्हणून आनी आतां आमी हांगसून वयता काळींग घाल आतां सो काळींग मातशें जाय पडटा वता येयला म्हणना बिकॉज हायड्रेटेड उरपा लागून बिकॉज असल्या जाग्यार सावळी मेळना कांय मेळना आनी ताका लागून काळींग कंपल्सरी म्हणटा तशें करून आमी मातशें आतां हांगसर रेस्ट करता हांगा मातशें बसले आमी आतां आमी वयतले आमकां खूब चड मेळ्ळें म्हणल्यार आमी आतां जेवण करपाचें अशें म्हणलें आसा ओके सो आतां आमी वयतले जेवण करपाक पळोवया कशें करपा तें कित्याक हांव फर्स्ट टायम हें खाता ओके आनी सद्या घर पावोन तुमकां डायरेक्ट मेळटा निवळ करता तेन्ना आमी जेवण करपाक नासलें बट ऑन द स्पॉट प्लॅन जालो कित्याक चड मेळटा 185 म्हणल्यार चड जालें ओके पूण तेंची सायज मोठी आसा बट मास कितें आसता तें पळोवपा जाय म्हाका ओके सो तुमकां मेळटा आतां डायरेक्ट घरा कडेन ओके घरा कडेन वचोन म्हणल्यार आमी न्हंयचे कडेन वयतले न्हंयचे कडेन वचोन आमी सेटलमेंट करया मागीर सारको ओके तर आमी फायनली हांगसर पावल्या न्हंयचे कडेन तुमी पळोवपाक शकता ही आमची एक न्हंय आसा आनी आमी हांगा जेवण करपाचें ओके सो आमी आतांच पावल्या आतां नुस्तें सगळें तें निवळ करपाक उरलें खूब आनी तें बसल्यार तुमकां दाखयता कशें निवळ करपाचें सगळें आनी तुमकां आमची चूल बी दाखयता हांगसर आज कशें करपा तें आनी मुखार पळय आतां तेजी आमी मिरसांग काडून वांटले आसा बिकॉज आमी तेजी ग्रेवी करतले ओके आनी रायस करतले अशें केला आमी टायम सद्या चड जालो सो चड टायम वेस्ट करनासतना तुमकां फास्ट दाखयता कशें करपा तें सिस्टम सगळें पळय हांगा आमगे सगळें सामान आसा सगळें आनी हांगा आमी चूल घालपाचें हें केलें आसा आनी हांगसर निवळ करप काम चालू आसा आमी आत्तां पावले ते मातशें बेगीन पावले ओके तुमकां दाखयता हांगा पळया जे आमी खुबे काडले पळय हे खुबे आनी ते अशें ओपन करपाचें आनी तेंचे जे माज आसता पळय न्हू मास ते पळय अशें दिसता तुमी पळोवपाक शकता ओके सो हे आतां आमी फक्त रॉ काडला ते धुवपा उरला ओके सर क्लीन सारकें आनी अशें करून ओपन करून दवरपाचें आनी अशें करून मागीर मास काडपाचें आनी तेजें हें करपाचें आनी सांगसा चोरान काम मनीस चालू आसा आनी मातसो बिजी आहा न्ही सिस्टम चालू आहा पळय चाकू घेतला आनी ओपन करपाचो ओके दाखय फावटी पळया रे धरपाचें आनी सुरी घातली ओपन केलो अशें करून जालें अशें करून मागीर हें मास सगळें खावपाचें तुमी पळोवपाक शकता ओके सो हें सगळें आतां आमी करतले आनी तुमकां मुखाल्ले स्टेप दाखयता तुमगे सगळें निवळ करून जाल्लें आसा आनी पळोवपाक शकता कितें जाय आमकां तोप कोणा कडेन आसल्यार घेवन या रे कोणा कडेन ना सो तुमी पळया तेका आतां आमी सगळें निवळ केला म्हणल्यार आतां आमी परत क्लीन करपाक उरला आतां आमी सगळें ओपन करून तेजे मास काडले आसा मीठ मारून धुवपा उरला हय मीठ मारून धुवपा उरला अशें निशान सांगला ओके सो हे आतां सगळें आमी मीठ लावन बरें धुवतले मागीर तेंका ऑटोमॅटीक मीठ ओडटलें न्हू रे थोडें ओडपाना कित्याक मीठ लावपा तेका लायलें परंपरा प्रतिष्ठा और अनुशासन ओके सो आतां आमी धुवता आनी तुमकां मुखाल्ले स्टेप मुखार पळया
सध्या तुम्ही पळोवपाक शकता हांगसर सगळें निवळ करून जालें आसा आमगेलें आनी ताका आमी आतां मीठ लायला मसालो तसोच सगळं सिस्टम दोन घालपा रे हय फोट्रे आनी हांगसर रायस चालू आहा आमच्या एक सायडीच्यान सिद्धू पळोवपाक शकता तुमी चुली फातर फोडटा गेलो ओके हेका आमी सगळें लायतला मॅरिनेट करपाक दवरतले मातसो थोडो वेळ आनी मागीर ग्रेवी करपाक लायतले ओके मी तुम्ही पळोवपाक शकता आमची रायस प्लेट सारकी चालू आसा म्हणल्यार रेडी जाल्ली आसा आनी पळया हे खूब हे अशें जाल्लें आसा आनी अनीश टेस्ट करून सांग रे कसो चलता पळय तो खुबो बरें ना एक नंबर एक नंबर ओके सो इतली मेहनत करून हे पळय लास्ट टायमार आमगे सगळें रेडी जाल्लें आसा आनी आमी आतां जेवता आनी सगळें आसा सिस्टमॅटीक ओके तुमकां जेवण मेळटा रोखडोच आमचें आतां जेवण जाल्लें आसा तुमी पयलें सगळें फुल्ल चटणी आमचो आयज आमी खुबे हाडले आनी निवळ करून आमी तांची हे बी केल्ले आसा ग्रेवी बीन आनी फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता हांगसर काळींग हे आमचें काळींग म्हणटा रेगुलर कस्टमर ना रे सागरांक आसा तसोच रोहन काळींग कशें गोड गोड आनी तसोच अनीश हांगा मुखार रावले आसा सो तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार खरें तर व्हिडिओचेर लायक करा चॅनल सबस्क्रायब करात आनी तसोच कमेंट बी करा बिकॉज म्हाका खबर ना व्हिडिओ केन्ना केन्ना मिस्टेक कितें जाता जाल्यार तुमी कमेंट करून सांगचे कित्याक बरें दिसता तुमी इंटरफियर तुमी व्हिडिओचेर करता पळय दाखयता पळय न्हू इंटरेक्शन तशें करून सो तुमकां मेळटा हांव नेक्स्ट व्हिडिओचेर संडेक पळोवया मुखार नेक्स्ट संडेचें कितें जाता तें ओके सो टाटा बाय बाय गुड नायट